विस्तारान मातशें सांगता तुमी किती विस्तार तुजें नांव मंत्री पदाक येता तुज्या तुका मिनिस्ट्री मेळपाची आसा इतली वर्सां जाली अरे ते जालें न्ही फाल्यां शपथी जाता मरे कन्फर्म जालें मरे कन्फर्म फाल्यां शपथी जाता फाल्यां 12 वरांचेर आसा जे कोणा येवपाक तुमी येवपाक करता 12 वरांचेर स्पिकाचे फाल्यां दितलो नव सभा येता मरे फाल्यां डिक्लेअर नांवां येता म्हणजे काय ना ताजे त्या संदर्भात हांव काय उलयना फाल्यां दोग एक गजाल तुका विचारपाक जाय म्हणटा पळय तेश कोन्न एवरी नाव जेन्ना आमी तूं स्पिकर आसले तेन्ना तुमकां सदांच विचारताले मंत्री पदाचेर तुमी म्हणटाले कितें स्पिकर आसा आमी खुशी आसा स्पिकरा कडेन काम जातलें मंत्री कडेन जाय मंत्री एक गजाल लक्षांत दवरप का ही विशय हो हीच म्हाकाय आशिल्लो पयलीं व तुमी म्हाका प्रेस म्हाका विचारतले बाकी सगळे गजाली आसतले हांवें ज्या वेळाचेर 2022 29 मार्च ह्या दिसाक हांवें विधानसभेचो अध्यक्ष म्हणून घेतलो आनी त्या दिसाक हांवें ठरयिल्लें हांवें सांगिल्लें की विधानसभेचा सभापती हो 365 दीस काम करतलो आणि विधानसभेच्या सभापती पदाची गरिमा वाडयतलो. आज म्हाका ताचो पूर्ण अभिमान आसा, गर्व आसा की हांवें ज्या तरेन म्हाका संपूर्ण काणकोण पासून पेडणे पर्यंतचे लोक वळखता की ज्या तरेचे ज्या संवेदनशील मानान पळयता आसतनी आनी खऱ्या अर्थान जे आसतनी जें पद हांवें व्हड करपाचें सुणाचो प्रयत्न केल्लो आनी तो म्हाका सक्सेस जालो. म्हाका ताचो अभिमान आसा आनी त्यामुळे ह्या पदार हांवें कायमस्वरुपी रावचें ही म्हजी स्वताची इच्छा आशिल्ली. पूण केन्ना केन्ना कितें आसा की आमचें संघटनात्मक काम आनी बाकी सगळ्यो गजाली पळयल्यार ती पक्षाक सुद्दां ते आसतना केन्ना केन्ना गरज पडटा आनी त्यामुळे पक्षा पेक्षा आमी व्हडली ना. जर पक्ष आसा म्हणून आमी आसा जे येदी मोठी जबाबदारी मेळटा आनी नेक धरून आनी म्हजो सारको खेडेगांवांत कार्यकर्ता आसतनी की पक्षाच्या आज्ञेनुसार पक्षात सगळे प्रकारचे काम करत हांगा आयिल्ले आसा. गेली फाटले सादारणचे 27-28 वर्सां. त्यामुळे म्हज्या ह्या संघटनात्मक कामाची पक्षाक गरज आसा म्हणून एक पद हांवें पक्षांनी दिल्ली आसा जबाबदारी मानली. तुका दिसना ताजेर कांयच ना. हांव सांगलें पक्षान दिला म्हणून घेतल्या तुमी पक्षान दिला म्हणून पक्षावे व्हड आतां हांवें ज्या पद्दतीन पद व्हड केलो आसा न्ही बाकी फाल्यां पक्षान दिला म्हणून घेतल्या स्पिकरूच रावता दुख दिसता तुका स्पिकर सोडल्या म्हणून